जून 2023 जी आमची जी जनरल बॉडी मिटींग जाल्ली हे मिटिंगेन आमचो इंटिरीम प्रेसिडेंट बाब शेट्ये जे आसा हेणे रियाजाक जे आसा चार्ज दिल्लो एज अ इंटिरीम प्रेसिडेंट ऑन द ग्राउंड ऑफ द कॉम्प्रोमायज. आमचे जे ओपोजिशन आसा आमचो फरान जावं आनी बाकीचे हे सगळे एक येयले एकत्र येयले आनी एकली सगळ्यांनी मेळून जे आसा एक कमिटी फॉर्म केली आनी इंटिरीम प्रेसिडेंट जे आसा लेटर दिवन आमच्या रियाजाक अपॉइंट केलो. आनी त्या नंतर जे आसा आमी बिनविरोध हांवें म्हाजो पॅनल घातलो आनी ह्या पॅनला खाला जे आसा 21 मेंबराची कमिटी जी आसा हे बिनविरोध जे आसा आमी निवडून येयले. ह्या बिनविरोध जेन्ना आमी निवडून येयले आमकां आमचे जे आसा अगेन्स्ट थोडे मडगांवचे आनी भायले जे लोक आसा मडगांवचे भायले लोक जे आसा हेमकां खंय तरी जी आसा वसाय जावपाक लागली की मडगांवकारा कडेन जी मस्जिद जी आसा एक कशी तरेन काडची त्या लागून तेमी हायकोर्टान जे आसा आमकां चॅलेंज केली. डबल बेंच डीबी जे आसा बेंचीन जे आसा तेंचे जे आसा जी आमकां चॅलेंज केली ती ऑर्डर जी आसा भायर मारली की हांवें सांगलें की इलेक्शन जाला तें सगळें प्रोसिडींग जे आसा हे फॉलो केला म्हणून. मागीर आफ्टर दॅट तेमी जे आसा हांगा लोअर कोर्टान जे आसा हांगा सूरज बेदनेकर जो आसा रेजिस्ट्रार आसा तेजे कडेन जे आसा तेमी मागणी केली की आमचे जे इलेक्शन जे आसा प्रोसेस सारखे आमी फॉलो करूना नोटिसी सब करूना. आयज जेन्ना ऑर्डर येता हे क्लियर जे आसा मेसेज वयता सगळ्यांक जे कोण आमचे मस्जिदीचे भितर पॉलिटिक्स करूंक सोदताले जे कोण आपले घराचे भितर बसून आपूण जे आसा राज्य करूंक सोदताले हेंकां जे आसा क्लियर मेसेज आसा कोर्टाची की हे जे कोर्टान कितें डिसिजन दिलां हे हक्काची दिलां सत्याची दिलां आनी हो सत्यमेव जयते जे सदांच आमी सांगता हे क्लियर मेसेज आसा. आमचो जो पॅनल आसा हेका जे आसा ठरावीक जे आसा वॅलीड म्हणून आमची जी जनरल बॉडी आसा हेका वॅलिडिटी दिल्या टील 2028 बसून जे आसा जे इलेक्शन जालां हे सारकें इलेक्शन आसा. आनी हांव इतलें सांगूंक सोदता आमी मडगांवकार हांवूय जे आसा खारेबंदार जन्मला हांव जे आमचे ओपोनंट आसा जेणे स्पेशली आमचे मडगांवकारांचे आनी आमचे मोती डोंगराचे भावांक बीन जे आसा जेणे जेणे क्रिमिनल्स आनी हे ते म्हणटा तांकां हांव सांगूंक सोदता की तुमी आमचे मडगांवकारां कडेन जे आसा खेळू नाका. तुमी आमचे मडगांवकारांक हे क्रिमिनल म्हणून जे आसा बोर्ड घेवन भायर दुसरे फावटी येवपाचे ना. आमचे मडगांवकार जे आसा हे स्वाभिमानीक जे आसा मडगांवकार आसा आमी कोणाचे आयकून आनी खपोवन घेवपाचे ना. सो हे क्लियर सांगूंक सोदता मस्जिदीन जे आसा सगळ्यांनी येवचें प्रेयर करचें. मस्जिद सगळ्यांची आसा सुन्नी अकिदा फॉलो करपी जितले आमचे मुस्लीम बंधू आसा हे सगळ्यांची जी आसा ही मस्जिद आसा आनी जी मस्जिद जी आसतली हे सुन्नी जे आमचे अकिदा आसा हेजेर ही जी आसा मस्जिद चलतली आनी आमची ताजू शरियाची जे शर्यत आसा हेका फॉलो करून जे आसा आमी मडगांवची जामा मस्जिद आनी आमची सुन्नी मस्जिदी चलतल्यो. सो हांव इतली शिटकावणी दिवंक सोदता की मस्जिदीन आनी पॉलिटिक्स आनी पॉलिटिशियनाची जे तकली घालून जे आसा आमची मस्जिदीची आनी आमची मुस्लिमांची जी आसा पॉलिटिशियनांनी आनी हेजी वाट लावची ना म्हणून. आनी बांदावालेकूय सांगूंक सोदता की तूं तुजी पॉलिटिक्स जे आसा हे पॉलिटिक्सान कर. मस्जिदींनी इस्कुलांनी जे तूं पॉलिटिक्स करपाक लागला देव जे आसा डेफिनेटली तुका आनी तुज्या भुरग्यांक जे आसा कितें आहा तें मुखार दाखयतलो. देव बरें करूं.